वेळसाव बॅरिकेडिंग केल्ल्याचो निषेध करताना वेळसावकार रस्त्यार देवल्यात। मामलेदारान सुवातेर येवन वन सायड पळोवणी केली। पारंपारीक प्रवेश रस्तो आणि फुटपाथ बंद जाल्ल्यान गांव पोस्ट ऑफिसा सयत मुखेल सुवातांनी तांचे येरादारींत आडमेळी हाडिल्ल्यान वेळसाव थळाव्यांनी तिडक उक्तायली। प्रवेश ताकतिकेन परतून सुरू करपाची मागणी करून थळाव्यांनी निषेध केलो। हाका लागून मामलेदारान परिस्थितीचो नियाळ घेवपा खातीर थळार पळोवणी केली। 28 आंतरवाजान आमचे रिप्रेझेंटेशन पावताच ताणें सगळ्या लेटर केलें। चीफ टाउन प्लॅनर, मेंबर सेक्रेटरी, डिप्युटी कलेक्टर, ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ TCT एंड सरपंचाक। पण आज मामलादार डिप्युटी कलेक्टरान ताबडतोब एक्शन घेयलें आनी लेटर केलें टू द मामलादार and to the sarpanch. Kindly report this matter. So उपकारी आमी कित्याक आमकां दिश्टी पडटा की वाड मान कांय जायना, तूं तरी कायद्याचेर गेलो सगळें जायन मेळटा। देखून हांव आज पंचायता कडेन मागता जेन्ना आज डिप्युटी कलेक्टर मामलादारान इन्स्पेक्शन केलां तेजो ऑफिसर येवन ते भाशेन पंचायतानूय एक काम आहा की इन्स्पेक्शन करपाक आनी चोवपाक हें कितें चलत तें। आमी कंपनीचेर वा हेंचेर तेचेर उलयनाय। हो म्हणटा कितें हो रोड तुमी कित्याक ब्लॉक केला, कित्याक तुमी गेट घायला? आतां हो रोड आतां तुमी हाल्या कोण गेट घातले, रोड बंद करतले, पब्लीक रोड बंद करतले। जेन्ना वान्स तूं PWD रोड तूं कोता सो तेन्ना तो इट इज पब्लीक रोड। सो कोणेय आपल्यागे पयशे दिवून घायले जाल्यार इट इज कॉल्ड एज ए पब्लीक रोड। आनी हे पासत आमी म्हणटाय की मामलेदाराच्या ऑफिसराकूय आमी सांगताय की बाबा हो आमकां रोड ओपन जावं। आंदोलकांनी ह्या मार्गाच्या इतिहासीक महत्वाचेर भर दिलो आणि अधिकाऱ्यांक हस्तक्षेप करपाचे आवाहन केले। तांचे हुस्के आणि आडमेळी सुटावे केले ना जाल्यार खर आंदोलन करपाची शिटकावणी थळाव्यांनी केल्या। अहवाल सादर करतले। हो प्रश्न सोडोवपा खातीर आणि लोकांची सोय परतून सुरू करपा खातीर गरजेची कारवाय करतले अशें आश्वासन अधिकाऱ्यांनी थळाव्यांक दिले। वेळसावकारांक हुस्को जाला। मुखेलपणान ह्या वाठारांतल्या विस्तारीत उद्देगीक प्रकल्पांक लागून निर्माण जाल्ल्या पर्यावरणीय आणि फुटपाथ सुविधांच्या आव्हानांक थळाव्यांक तोंड दिवचें पडटा। लोकांक उदकाक आणि विजेक लागून आडमेळी येवपाची शक्यताय थळाव्यांनी उक्तायल्या। आमी हेवटेन येताले वयताले आनी आमचे सगळे फिशरमॅनाचे आमचें हें आसा धंदो आसा तें इतलेंच आमी हेवटेन व्हरताले। पयलीं हें नाशिल्लें हेवटेन बसी वचनाशिल्ल्यो, कांय वचनाशिल्लें, आमी हेवटेन वयताले आनी आतां सुद्दां आमी हेवटेन येता लागीं पड म्हणून। हांगसून 2 किलोमिटराची वेळ आसा आनी वेळेर आमी तें नुस्तें मारतें हाडून हांगसर हें करताले दिताले। आतां हांगसर आमकां तेणें हें केलें सांगपाक म्हटल्यार आमगे गांवचे भाव सगळे येवपी वचपी ह्या रस्त्यान येवपी वचपी कितें धंदो बी कितें आशिल्लो पळय आमी समज नुस्त्याक जावं आनी कितें समज नाल्ल बी कितें विकूंक व्हरून आमी पोट भरपी ते आज आमची वाट बंद केली। ती वचपाक मेळना म्हणून लोक सगळो आमचो गांवांक चावताळलेलो आसा। आतां फुडें आतां कितें करपाचें तें आमी लोकांचे बाबा फुडें काडलेलो आसा। तो कितें करपा तो ताका आमी हेल्प मागता तेजे कडेन आमी करपा जाय म्हणून आमचे फुडें। आतां तेणें कितें करता तेन्ना आमी पब्लीक उबे जातले। तारखे हांगा पोस्टान एडी करपा येयल्लो तर येयल्यार हांगा बंद आसा सगळें आनी भायल्यान लोक उबे आसा। तेन्ना आमचो रोकोदीन बाब हो आमकां सदींच हेल्प करता। आमचे शेतकारांचे तो प्रेसिडेंट आसा ताका हांवें फोन केलो आनी 21 तारखेर तो म्हणलो हांगा येवया आमी पोस्ट ऑफिसा कडेन पळोवया। ताका घेवन हांव 21 तारखेर येयलो जाल्यार हांगा सगळें पोस्ट ऑफिस बीन सगळें बंद केल्लें। सेक्युरिटी हांगा भितर वचोंक दिना आमकां। तर तेणें आमी जायते ट्राय केली, 20 मिनटां रावले जाल्यार पोस्ट ऑफिस तो पोस्टमार्टम भायर येयलो आनी लोकांनी हें सगळें मनी ऑर्डर कितें रेजिस्टर्ड एडी बीन तो घेवन वयता। लोकांक सांगलें आमी वयता इन्स्पेक्शन करता येताय कित्याक कलेक्टर मामलादार येयल्लो आसा ताणें सगळें इन्स्पेक्शन केलां, ताणें दाखयलो आमी कितें आनी कात तें। आनी हांवें लेटर केलो आहाय रिगार्डींग द क्रॉस सगळी लेटर हांवें केलो आहाय सगळ्या डिपार्टमेंटाकू पंचायतीकूय केल्या सगळ्याकूय केल्या। ही पोत्री कित्याक मारल्या काय म्हूण कित्याक हे पोत्री मारपाकू आख्खी परमिशन कोणाकूय दिलो न्हय। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।